वॉकवे जो तयार केला, 4 किलोमीटर वॉकवे नियर टू द सी आणि टू सी द मँग्रुव्ज. दीस इज नॉट म्हणजे तुका खंयच्याच स्टेटीत अशा पद्दतीचे पळोवपाक मेळचे ना. मँग्रुव्ज सेव करप हे बाकी खंयच्याच स्टेटीत तुमकां अशा पद्दतीत पळोवपाक मेळचे ना. आणि मायग्रेटरी बर्ड्स येता ती वॉच करपाचें म्हणजे दीस इज ओन्ली द ब्युटी ऑफ गोवा हे आमकां सगळ्या जाणांक हांगा अनुभवपाक मेळटा. आणि हे सगळें आनीक वाडोवपा खातीर जो स्टेटी कडल्यान सपोर्ट जाय, जो सेंट्रा कडल्यान सपोर्ट जाय तो गव्हर्मेंट ऑलमोस्ट म्हणजे हांव पळयतालो की फक्त अंडरग्रावंड केबलिंग घातल्या कारणान रस्ते फक्त थोडेशे पाड आसा. बट ऑलमोस्ट तेणी सांगले 2 फायली पेंडींग बीन आसा त्यो कोडा खातीर उरल्या. बट त्यो ब्लेजान वाचता आसतना ब्लेज कशें आहा, जरी ते ZP इलेक्शनाचें भाशण जालें सुद्दां आसत जाल्यार चीफ मिनिस्टर मेळ्ळो म्हणटकीर सगळें काडपाचें ब्लेजान सोडूंक ना. तेणी सगळे गाराणे आपले वाचून काडले. पण हांव ब्लेजाक एक गजाल नक्की सांगता की विदीन म्हणजे एनदर 20 to 20 days फायनान्स डिपार्टमेंटान तुज्यो फायली उरल्या पळय न्ही तेज्यो सगळ्यो वर्क ऑर्डरी मेळटल्यो तुका. त्या बद्दल कांयच चिंता करूं नाका. ओन्ली बिकॉज ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट त्यो उरल्या. त्या खातीर आमकां टुरिजम बेल्टात ज्या जाग्याचेर आमचे इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येता, नॅशनल ट्युरिस्ट येता, तांकां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप. कोस्टल बेल्टा खातीर कितें जाय तें आपल्या भाशणांतल्यान उलोवनूय दाखयलें. सरकार एक्झॅक्टली कितें करता आनी आमचो विजन कितें आसा हो उलोवन दाखयलो. बट सगळ्यात पयलीं हांव ब्लेज फर्नांडीस आनी ताजी एंटायर टीम हाजें खूब खूब अभिनंदन करता बिकॉज ऑफ द वेल मेंटेन विलेज. तांच्या खातीर नेटान पयल्यात पयलीं ताळयो मारात. अंडर द लिडरशीप ऑफ मायकल द ब्लेज खूब बरें काम करता. म्हणजे मागीर तो टॉयलेट मेंटेन आसूनी, रोड मेंटेन आसूनी, क्लिनिनेस मेंटेन आसूनी, जो पर्यंत आमी जाका म्हणटा की स्वच्छ भारत अभियान ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी सुरवात केल्लें आनी त्या भितर क्लीन विलेज हे दवरपाक जर ब्लेजा सारकेले सगळ्या विलेजींनी जर काम केलें, विलेज पंचायतींनी, जाल्यार गोंय क्लीन उरतलें. हांव मना पासून म्हणजे प्रत्येक फावटी ब्लेज आनी ताजी एंटायर टीम जेन्ना जेन्ना मेळटा तेन्ना ते आपल्या ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ विलेजीच्या बरोबर आपूण क्लिनिनेस कितलो बरो आनी कसो मेंटेन करता हो सदांच तो सांगता. तें जर मेंटेन उरलें ना जाल्यार लोकांक तेजो उपयोग जायना. आनी ताजें एग्जाम्पल जर पळयत जाल्यार वीच इज एन कॉमन टॉयलेट फेसिलिटीज जी आमी कंस्ट्रक्ट केल्ली हांगासर आनी खूब तेंप ती पडून उरली. आफ्टर ऑल ताज्या रिक्वेस्टाचेर आमी ताका दिली आनी आज तो ती खूब पंचायत खूब बऱ्या पद्दतीन मेंटेन करता. हांव परत तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. इन द सेम थिंग जिल्ला पंचायत कित्याक जाय आनी जिल्ला पंचायतीचें काम कितें. आफ्टर ऑल रुरल डेव्हलपमेंट हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी रुरल डेव्हलपमेंटान जिल्ला पंचायत मेजर रोल प्ले करता. आनी हे प्ले करता आसतना आमी पळयता की मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर जर तुमी पळयशात म्हणजे मोपा एअरपोर्ट आसतलो, दुसरो अटल सेतू आसतलो, तिसरो जुवारी ब्रीज आसतलो, आग्वाद जेल म्युझियम आसतलो किंवा डिफरंट आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतले. म्हणजे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर, ब्रिज इन्फ्रास्ट्रक्चर, हॉस्पिटल इन्फ्रास्ट्रक्चर हे मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर स्टेटीत इट इज ऑलमोस्ट कवर जाला. आमी म्हणटाले की 90% with the blessings of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, for the last more than 12 years, we have spent more than 35,000 crores of rupees for the state to develop the infrastructure. That is the achievement आम्ही फाटल्या 11-12 वर्षाच्या कार्यकाळात आम्ही करपाक शकले. जी गजाल फाटल्या 50 वर्सांक जाली ना ती गजाल ही आम्ही 10 वर्सांनी ती करून दाखयली. आणि म्हाका खूब खोस भोगता एज अ चीफ मिनिस्टर फॉर लास्ट 6 years हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आम्ही पुराय करपाक शकले. गोंया सारकिल्या बारीकशा ल्हान स्टेटीत जेन्ना 2 इंटरनॅशनल एअरपोर्ट उरता तेन्ना डेफिनेटली हांगासर टुरिजम येवपा खातीर प्रिफर करतले. पण येता तो टुरिस्ट परत येवचो आनी परत परत ताका येवन दिसचें आनी ते नवीन टुरिस्टाक इनवायट करचो. हे जर आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे जाण टुरिजम बेल्टांत रावपी हे टुरिजम एम्बॅसिडर्स आसात. म्हणजे टुरिजम इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी, इज अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल ऑफ अस. म्हणजे समोर आशिल्ले म्हणजे ऑल द वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर्स ते सुद्धा टुरिजम एम्बॅसिडर्स आसा. हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता कारण एक्चुली सेफ्टी आनी सेक्युरिटी एक सुद्धा मनशा खातीर प्रत्येकाची सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ते घेता. डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना मुख्यमंत्री म्हणून स्टार्ट केलें म्हणजे तेणें शपथ घेतली तेजो एकूच हें आसलें की आमचे कडेन तेणें मिटींग घेतली सगळे मेंबरां कडेन, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटीव असेंब्ली BJPचे जे आसले की आपूण हे स्टेट कसो फुडें व्हरप, कशें हे स्टेटीचें डेव्हलपमेंट करप.
इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो वाडोवप, हाव विल आय वॉक इन द फूटस्टेप्स ऑफ आवर एक्स चीफ मिनिस्टर एंड डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर. ही तेजे कडेन मोठी चॅलेंज आसली आणि चॅलेंज तेणे स्वीकार केली. चॅलेंज इज अ योगदान, म्हणजे ताका खूब काम करचें पडटा. सकाळीं फुडें उठ, रातची 12:30 पासून ही इज आउट, 12:30 1 o'clock यो न्हीद, परत सकाळीं फुडें 7:30 उठ, 6, 7, 7:30. म्हणजे इतले काम मुख्यमंत्र्याचे आसता. काणकोण जो तो रायज गेलो सकाळीं जाल्यार सांजचो ताका परतून ह्या वाटेन येवचो पडटा, म्हणजे मांद्र्या अशें काम. आनी तेणें हे स्वीकार केले आणि आता स्लोली तेणें अंडरस्टँड केले वॉट आर द नीड्स अँड रिक्वायरमेंट्स ऑफ आवर यूथ, हाव गोवा विल ग्रो, हाव टुरिझम विल ग्रो, and state will get GST plus center will get income tax and other taxes. He understood this and त्या खातीर आमचे लोकलांक सपोर्ट करपा खातीर वेगवेगळे योजना तेणें चालू केल्यो. सिम्प्लिफाय करपा खातीर तेणें खुबश्यो वस्तू आमकां दिल्ल्यो आहा. थोडे जाण आजून पासून वयर सकला आहा टॅक्सी विशय सोडोंक ना म्हणून. टॅक्सी विशय 100% सोडयतलो, कित्याक डिफरंट स्टेक होल्डर्स आर देर. यू हॅव टू टेक देम टुगेदर, अंडरस्टँड द नीड आणि एक रेट करून तो 100%. ह्याच दिसांनी आमची सेकंड मिटींग, म्हणजे अनऑफिशियली 3 मिटिंगी जाल्या, हांव आहा त्या मिटिंगी. 100% हो विशय सोडटले आणि आमचे लोकल भाव जे टॅक्सी बिजनसान आहा तांकां परतून आनी एकदां आमचे जो विश्वास मातसो हारला तो परतून येतलो. आणि हे जो तर बेगीतल्या बेगीन करीत जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी फॉर 3 constituencies to 4 constituencies वी कॅन गिव फ्रॉम आवर कलंगूट मेजर स्टेशन, दॅट इज 220 by 110 by 33 kVA ची लायन, जी ओनली टावर लायन येता डायरेक्ट फ्रॉम वी आर गेटिंग दीस लायन फ्रॉम कोलवाले. म्हणजे असो वेगवेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर, करोड्स ऑफ रुपीज लोन्स विच आर टेकन अंडर नाबार्ड विच आर जस्ट 4%. अशें चीफ मिनिस्टर बसून कोस्टल बेल्टाचे चिंता की हाव आय विल इन्क्रीज द इन्फ्रास्ट्रक्चर, गिव द बेस्ट to you all so that you give the best to the tourist and tourists who come over here go with good memories. And I'm very much confident and sure with panchayats, Zilla Panchayat, Amdarani and the government working together will bring results. And your results वो मॉडल जो आहा आमी एक कांदोलीसून स्टार्ट करता, वो सेम मॉडल आमी कलंगूट करतले, वो सेम मॉडल आमी अंजुना करतले, वागातोर शापोरा करतले. म्हणजे असो मॉडल फॉलो करप, अशे बीच क्लीन उरप, अशे टॉयलेट्स मेंटेन करप, अशे प्रॉमिनाद आसप, अशे गार्डन आसप, अशे पार्किंग लॉट आसप, क्लेनलीनेस आसप, लायट्स आसप, सगळ्यो वस्तू बरे भाशेन आसप. आनी हितून ट्युरिजम आमच्या गोंयांत वाडटले, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाडटले. आमचे लोकल जे भुरगे आहा जे कितें बिजनस करूंक सोदता, आपले ओन स्मॉल गेस्ट हावस, स्मॉल कॅफे, स्मॉल रेस्टॉरंट, हे फ्लरिश जातले. केन्ना फ्लरिश जातले? जेन्ना बरे ट्युरिस्ट येतले. आनी बरे ट्युरिस्ट येतले, हे हांव आतां उलयलां तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दीत, सरकार दीत, पंचायत मेंटेन करीत जाल्यार हो इन्फ्रास्ट्रक्चर उरतलो. बरे बरे वस्तू बांदता, सरकार बांदता, कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टाक दिता आनी तेजे उपरांत तो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुटोन पडटा. आमी पळयल्लो आहा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय पळयल्लो आहा, बरे टॉयलेट बांदले आमी आख्ख्या बिचांचेर, पूण हो कॉन्ट्रॅक्टर जो आहा हो काम करिना. त्या खातीर हांवें रिक्वेस्ट केलें, ट्युरिजम मिनिस्टराकूय केलें आनी CMाकूय केलें, हे टॉयलेट तुमी हँड ओवर करा पंचायतीक, तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया, बिकॉज they are the people who are there in the village. They have to give clean toilets, clean shower rooms, clean changing rooms to the tourists. These are basic things what we can give the tourists. Basic drinking water facility, basic. This should be given to the tourists, and then only we'll get what good tourists, what we are talking about, back again coming to Kandolim, back again coming to Kalangut, back again coming to the state of Goa. All over Goa, coastal belt will flourish, hinterland will flourish, and I'm very much confident that Prime Minister's vision, which he is taking of सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास, ये
आमचो चीफ मिनिस्टर फुडें व्हरता आनी तो म्हणटा आपूण स्वयंपूर्ण गोवा करतलो. दीस इज द स्वयंपूर्ण गोवा.